आसा तें आयकून घेवपाचे परिस्थितीन तो नासतालो. सो ती स्थिती उरल्या म्हणजे सगळो गोंधळ जो जालो मदल्या हेका तो तुमच्या कारकिर्दीन जावचो न्ही. आनी आमची जी मागणी आसा की कला अकादेमी आमकां आशिल्ल्या त्या स्थितीन रिस्टोर करून मेळपा जाय. आनी तेज्या खातीर आमी जें कितें मदीं आंदोलन उबारलें सुपारी आंदोलन तेजे बद्दलची म्हायती आमी दिली. आनी आमकां खूब ते म्हणजे बरो रिस्पॉन्स आमकां सद्या सांस्कृतीक मंत्र्यान दिल्लो आसा. आनी ताणें सांगलां की आपूण सगळ्या कलाकारांक वांगडा घेवन वयतलो आनी आमची परत एकदां म्हणजे मुख्यमंत्र्या बरोबर बसोन ह्या सगळ्या गोश्टीचेर तोडगो काडपा खातीर म्हणून जें कितें हें करपाक जाय फुडें कार्यवाही करपाक जाय ती करपाक ताणें सगळो आमकां सपोर्ट दितलो म्हणून सांगला. आनी हे बरे भशेन सगळ्यो गोश्टी आमी जाग्यार उडोवया. माहिती काय खबर ना तर आतां ताका त्याच गव्हर्मेंटाचो न्हू ना तो गव्हर्मेंटाचो ताका खबर आसा. पूण आमचें जें कशें आसा आमचें जें कितें आंदोलन उबें जाल्लें तेज्या बद्दल जें मिसकम्युनिकेशन जाल्लें तेज्या बद्दल ताका कांय चड विशेश खबर नासली तें आमी तेजे कडेन बसून डिस्कस केलें. आनी आमची इच्छा जी आसा ती सांगली. तशेंच ह्यान फुडें आतां जी रवींद्र भवनां येता ती रवींद्र भवनां जेन्ना बांदता आतांच्या रवींद्र भवनांचो जो प्रॉब्लेम जाल्लो आसा तो प्रॉब्लेम हय तो रवींद्र भवनाचो प्रॉब्लेम तिनूय रवींद्र भवन मडगांव कला अकादेमी आनी काणकोणा रवींद्र हय. आनी ह्या नंतर जी रवींद्र भवनां जाता ती बांदता आसतना हितूंतल्या जाणकार लोकांक घेवन तुमी ती बांदप म्हणजे कलाकार थंय आसूं जाय. कारण आमकां कलाकारांक खबर आसता की थिएटराचे मेजरमेंट कशें आसता थंय येवपा वचपाक जावं आमकां सामान हाडपाक खुर्च्यांचें अरेंजमेंट कितें आसूं जाय लायटीचें अरेंजमेंट कितें आसूं जाय हें कलाकारांक खबर आसता. बाकी इंजिनियर्स बी सगळें बरें आसा पूण शेवटी कलाकाराच्या दृश्टींतल्यान तेजे कडेन पळोवपाक जाय. म्हणजे आमी एक खंय तरी काळजांतल्यान तेजे कडेन पळोवंक जाय अशी एक विनंती आमी कला राखण मांड म्हणून तेंचे कडेन केल्ली आसा. आनी तें ताणें मान्य केलें आनी ताणें परत एकदां सांगलां की आपूण सीएमा बरोबर बसून ह्यो सगळ्यो गोश्टी जाग्यार घालपा खातीर आपले प्रयत्न आसतले. त्याच बरोबर कलाकारांची एक व्हडली मिटींग आपोवपाची अशी म्हणून ताणें आमचे कडेन हें केलां. आनी आमची ताका आमचो तेंको आसचो पाठिंबो आसचो. मांद्रा बांदपाचें हांवें आतां मांद्रा तेजेर तुमचें कितें डिस्कशन जाता तुमकां ना आमी इन जनरलीच म्हणजे मांद्रा जावं म्हापशां जावं पेडण्यां जावं खंय ज्या जाग्यार बांदपाचें आसा पळय ते बांदतले दिवचले बांदतले जाल्यार जेन्ना बांदतले आमकां आपोवपाक म्हणून न्ही कलाकार मनीस थंय आसचो कला क्षेत्रांतलो जाणकार मनीस आसचो. सो दॅट ज्यो कितें हे उरले हांगा डिस्पॅरिटीज उरल्या पळय त्यो त्या रवींद्र भवनांनी उरच्यो न्ही. तुम्ही टास्क फोर्सान जर आपोवंक ना जाल्यार तो स्पीकर जालो ताका खबर नासली तुमकां आपोवंक जाय तेन्ना आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर ना पूण स्पीकर तो तेंचो आमदार न्हू लोकल काणकोणचो सो ताका खबर नासली सर. म्हाका सांगा टास्क फोर्सान न्ही आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर आसलो पळय तो डिसिजनाक घेता. पूण ही जण एमएलए न्हू फाल्यां कितें न्याय घेता न्हू ते तुमीच म्हणटा ताका खबर नासली दिसता तुमकां. आतां तुमी सांगला तो डायरेक्ट इंटरफियर करूंक सोदिना आसतलो न्ही आर्ट एंड कल्चराक. आनी विधा सर ते कला अकादमीचे ओपन एअराचे ज्या दुरवस्था जाल्या पळय ती केन्ना जाग्यार घालतली म्हणटा ताणें. रिपोर्ट दिलो न्ही टास्क फोर्साचो ते सीएमाक दिलो तेजेर कितें आता जालें ना आतां सध्या टास्क फोर्साचें जें काम जाल्लें आसा पळय तितून IIT चेन्नई आतां एंटर जाल्लें आसा. IIT चेन्नईचें फर्स्ट इन्स्पेक्शन कला अकादमीन येवन जालां आनी 2 विजीट्स तेंच्यो जातल्यो आनी तेंच्यांनी कला अकादमी ती सारकी जावपा खातीर जे आतां कितें जे फ्लॉज आसा पळय तेजे रिपोर्ट्स अजून आमकां ताणें दिल्ले ना IIT चेन्नई. ते रिपोर्ट येयल्या उपरांत बाबा कशा प्रकारे दुरुस्ती जावंक जाय आनी तेजें मागीर तें एप्रुवल गव्हर्मेंट दिवन मागीर तें जातलें. पूण आनी एक 2 विजीट IIT चेन्नईच्यो जावपाच्यो आसा. परतून रिपीट जातले रिपेर जावचेच पडटलें तें कारण तें सारकें ना हें प्रूव जालां सद्या. पयली कला अकादमी आसली थंय परती जातली काय दिसता तुमकां मात जालें. आमची मागणी आसा पयली आसलेली तेज्या पेक्षा बरी जावंक जाय कारण जर आमी चड पयशे मोडटा आनी आतांचे लेटेस्ट इक्विपमेंट जर थंय वापरता जाल्यार ती आनीक बरी जावंक जाय. ह्या मिनिस्टराचेर आसा विश्वास. मंत्र्यान सांगलें तुमकां आतां की तेणी मान्य केलें की त्रुटी आसा म्हणून तेणी मान्य केलें. मंत्र्याक आमी सांगलें ताणें तो म्हणटा आपल्याक अजून कला अकादमी आपल्या कडेन येवंक ना सो आपूण सीएमा कडेन उलयता म्हणून. पूण ह्या जातलें म्हटलां तेणी कितें सांगलां तशें ह्या टायमा भितरूच जावचें अशें आमी इच्छा व्यक्त केल्या. मात्र आतां इतलो तेंप जाला ही कमिटी तुमी एक फॉर्म केला सगळे जाण इतले पयलो एक मंत्री आशिल्लो तो गेलो आतां तुमी येयले
अजूनही तुमकां खबर ना बाबा कोण हितून कितें कोण तो रिस्पॉन्सिबल कितें पळय तें हो बाबा कोणें कितें केलें कोणाक लागून जालें तें सो अजूनही तुमी मिटिंगेंत कोण तें तुमी सांगा न्हू आमकां हांव उत्तर डेमोक्रेटीक प्रोसेस आनी जे डेमोक्रेटीक प्रोसेसान